कौन्सिल इलेक्शन आतां करपाचें ना काय कितें? कितें सांगपाचें, कपलार हात मारपाचें कशें दिसता. जो तो तूं पळयल्या इलेक्शन घेवंक ना, म्युनिसिपालिटी येयना, कित्याक एक्स कॉन्सुलर पळय आसा ते सगळे घरा गेल्ले आसा. कोण थंयसर ना. चीफ ऑफिसर बसता, स्टाफ आसता. कितें आसता असल्यांनी न्ही एडमिनिस्ट्रेटर बसयता बरी गजाल ना न्ही. मागीर आतां सबंद म्युनिसिपालिटीनी गोंयभर 13-14 म्युनिसिपालिटी आसा, हांकां सगळ्यांक तशेंच करपाचें आनी बाकीचें कांय काम करप ना. मग म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन सरकार हे स्टॉप दवरून सरकार कितें दाखोवंक सोदता की आमी दोन लोकांचे म्हणजे लोकशाही जी आसा ताका आमी तव्याचेर अशी भाजून खाल्ले म्हणून. आतां पळयना एकूच इलेक्शन घेवचें पडटा अख्ख्या हेतून एकदांच इलेक्शन म्हणजे एमपीचे आनी एमएलएचे एकदांच वांगडा घेवपाचें म्हणटा. अशें न्ही, हेज्या पयलीं केन्ना तरी एकदां कोणाचे तरी अशे दोनूय वांगडाच येयल्ले अशें म्हाका दिसता. म्हाका कांय शुअर ना, पूण अशें येयल्ले. लोक कितलो कन्फ्यूज जाल्लो. आतां कितें कोणाचें म्हणून मत घालपाचें, कितें म्हणून करपाचें, कोण म्हणून करपाचें. सरकाराक म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन बंद करून दवरता जाल्यार हेजो गुन्यांव कोणाचो. आमचे इलेक्शन कमिशनर आसा तेंची कामूच जर धड ना, तांकां फक्त थंय एसीन बसपाक दवरल्या. कित्याक सरकार तांकां तेंचेर एक्शन जायना. 2 वर्सां पयलींचो तो सगळो चार्ट तयार जावंक जाय आसलो. सरकारान ते कित्याक करून घेवंक ना म्हणून तांकां कित्याक विचारूंक ना. काय सरकारानूच मुद्दम ते स्टॉप केला. तेंची कामां ऑलरेडी जाल्ली आसतली, सरकाराक ते नाका आसतलें अशेंय आसूंक शकता. पूण हांव अशें म्हणटा सरकाराची आसुनी खुशी. हे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा, जे इलेक्शन कमिशनर बी आसा, हेंच्यांनी खरें म्हणजे जाल्यार आपल्या हितून सगळें वेवस्थीत करपाक जाय. कितले वार्ड जातले, कितले लोकां प्रत्येक वार्डाक कितले मतां पडटलीं, खंयसून खंय डिवायड करपाचो, खंयचो वार्ड लेडीज करपाचो, एसटी करपाचो, एससी करपाचो, हें इलेक्शन कमिशनान पयलींच करून दवरूंक जाय आसलें. पंचायत मिनिस्टराक हें सगळें लागतालें. तेणें बी पंचायत मिनिस्टराक ना लागना तें अर्बन म्हणजे आमचो अर्बन मिनिस्टराक हें लागता. म्युनिसिपालिटीचो जो मिनिस्टर आसा ताका लागता. म्हणजे तो अर्बन मिनिस्टरूय बी न्हिदलो, ते वर्कर हे बी एसेंब्लीचे हे बी न्हिदले आनी सगळें चल्लां कितें. म्युनिसिपालिटी इलेक्शन घेयना, गटर साफ करपाक जाय जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटर वचून कंप्लेन दिवन तो भोंवतलो. तेजें काम कितें, तो पगार जाता कितें सरकाराचें कितें मातशें येयल्यार तें पळयतलो, कोणा कडसून पयशे येवंक ना तें पळयतलो, बाकीची बारीक बारीक कामां तो पळयचो ना. चीफ ऑफिसर म्हणटलो म्हाका हेरींग घेवपाक जाय आनी म्हाका हांगासरलें कामां आसा, हांव केन्ना वचूं वाडा. इल्लीगल कितें जाता जावं आनी कितें जाता तें इंजिनियर म्हणटले आमी पळयता. पूण बारीक बारीक लोकांक कामांक आसता मामलेदाराच्या ऑफिसान, डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान आनी खंय खंय आसता जाल्यार कॉन्सुलर आसले ते बरें पडटा न्ही. ते सगळें बंद धरून सरकाराचें धोरण कितें आसा तें लोकांक पटना. कितें करतले तें लोकांक खबर ना. दुसरी गजाल आसा, आतां पळया इलेक्शन घेयनासतना दवरलें कित्याक आनी आपलें इलेक्शन खंय 27 जातलें 26 हाडटा खंय. कारण कितें तुका खबर आहा, म्हणजे आमकां पयलीं निवडून दिया मागीर तुमचें पळोवया. तांकां खबर आसा तेंचे वांगडी पळय आसा आमदारांचे, ते कितले तरी हांव रावतां अशें करता आसतले. कोण आमकां बरें काम करता पळय ताका आमी तिकीट दितली. आतां तेंच्यांनी ठरयलां न्हू पार्टी वायज तिकीट दिवपाचें म्हणून तेंच्यांनी अशें चिंतलां. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लोकशाही काबार केली. कोणी तरी कोर्टान घातलें, थंयय तेचो आवाज ना. कितें चल्लां म्हणून कळना. खरें म्हणजे जाल्यार म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जाय, पंचायतीचें इलेक्शन. सरकार जे हें सगळें बंद करता, फक्त एमएलए आसा जाल्यार बरी गजाल. एमएलएन गटर साफ करचे, संडास साफ करच्यो, लोकांक सिवरेज बिवरेज कचरो बिचरो व्हरपाची, एमएलएन गली गलींनी वचून ही कामां करपाची, बरी गजाल, सगळ्यान बरी गजाल. कित्याक एमएलएक जर इतली उमेद आसा की आपूण हें बारीक बारीक काम करतलो जाल्यार आनी म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन नाका आनी पंचायतीचें इलेक्शन नाका, बरी सुशेगाद रावनी लोकां. लोक बाबडे तयारी करून आसलेले की आमी इलेक्शनाक रावतले म्हणून. कोणें आपल्याक खंयसून तरी हें हाडटले तें हाडटले म्हणून रावले. कोणें आपल्या इलेक्शनाक रावन आपूण हें काम करता, पूण कोणाकूच काम करूंक जायना. एक्स आसा तेंच्यांनी बी आपूण जाल्यार परत आमी येतले, परत ह्या कमिटीक वयतले त्या कमिटीक वयतले म्हणून तेंचेय हें आसा. सरकारान सगळ्याच्या तोंडाचेर उदक मारून सगळें गप्प करून दवरलां. म्हणजे लोकशाही ह्या हेतून काबार जाता कशें दिसता. आंबेडकरान येद्दें व्हडलें सगळें बरयलां, सगळें लोकतंत्रणाचें लागून सगळें बरयलां. त्या आंबेडकराक कोण वालोर दिना कशें जालां, कितें चल्लां. हां, तांकां सस्पेंड कित्याक करिना. जर तेंच्यांनी कामां आज पर्यंत ते करूंक ना, 2 वर्सां पयलीं इलेक्शनाक 2 वर्सां आसा म्हणल्यार तें जावपाक जाय आसलें. जावंक ना म्हणून तांकां सस्पेंड करता ना, करिना. कित्याक करिना, कोणें करचें हें खरें म्हणलें जाल्यार तें करूंक जाय आसलें. इलेक्शन
म्युन्सिपाल्टीचे पंचायतीचे चड गरजेच्या बेश्टेच हे काडूंक ना बारीक काम आसा ते बारीक हें करपाचें ऑफिसरान पिवन मागीर क्लार्क मागीर हेड क्लार्क मागीर ऑफिसर हे कित्याक केल्या एकूच दवरा मरे ऑफिसर एकूच ऑफिसर दवरा तेणेच पिवनाचें काम करूं न्ही तेणेच क्लार्काचें काम करूं न्ही तेणेच थंय तुमकां च्या करून दिवं म्हणजे लोकांक एकूच दवरा बाकीचे सगळे ऑफिस बंद करा गरज ना लोकतंत्राक तुम्ही काबार करतात अशें दिसता आनी लोक हेका लागून आवाज काडना लोक म्हणटा झक मारो आमकां कित्याक पडला लोक म्हणटा आमकां कित्याक पडला बरोबर आहा तें कित्याक आसा पूण खंय तरी मत दुखता की खंय तरी आज उदरगत जावपाक जाय म्हणजे कोण तरी बायलां फुडें सरतली कोण तरी बायलो फुडें सरतलो कोण तरी बरें करपाचो आसतलो तो येतालो करतलो चेअरपर्सन कोण तरी बरी जातली कितें तरी लोकांचें बरें करतलें म्हणून आमकां दिसतना जाल्यार आमकां गरज ना इलेक्शन तुमी घेवू नाका MLAच दवरा आनी म्युन्सिपाल्टीची गरज मागीर पळय घेता म्हणटा तेंय बी तुमी घेवू नाका तशें दवरा लोकतंत्राक तुमी काय ना आयस्क्रीम खाता तशें खायत रावा इरगळत रावा सगळे अडथळे कसल्या कामाक हाडटा जाल्यार 10 लाख ताका दंड म्हणटा आतां ह्या ऑफिसरांनी हेंच्यांनी कामां करूंक ना इलेक्शनाचे जे रितीनी काम करूंक जाय आसलें वार्डाचे म्हणजे डिविजन करूंक जाय आसलें ते तेंच्यांनी करूंक ना तांकां आतां 10 लाख तालांव घालपाक नाका तांकां आनी सस्पेंड करपाक नाका हेंच्यांनी टायमार काम करूंक ना म्हणून का तुमी सांगलां तांकां कांय करूं नाका का तेंचे सगळे पेपर आसा ते परफेक्ट आसा आनी ते तुमकां ते नाका म्हणून तेंचेर थापट मारता आनी तुमी मजा घेता अशेंय आसूंक शकता आतां एक देश आनी एक निवडणूक म्हणटा म्हणजे बाकीचे सगळीं घरा आनी हेंचो एकूच देश आनी हेंची एकूच निवडणूक एकूच आमचो बंटी दिल्लीचो एकच बंटी इलेक्शनाक रावपाचो बाकी सगळे बंटींनी घरा वचप बाकीच्या सगळ्या बंटींनी घरा वचप एक दिल्लीवाली की इलेक्शन बाकीच्या कोणाचेले एक देश आनी एक निवडणूक चल्ल्या हेंचें नाटक